गायन घेऊया देवा तूं आमचो रो. देवा तूं आमचो रो, तुका बोजूंक वंदूंक येता. देवा तूंच आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटूंक दिता. बापाक पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना. बापाक पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, बापाक पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासनाक. सदांच आमी आमच्यो तकल्यो उखलून धरून जागृत रावूंक आमकां देवाचे आपोवणे. ह्या आयच्या पवित्र मिसांत हीच कृपा आमकां मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. हे मीस आमी भेटयता बरे भलायके पासत मायकल वाज. तेच परी आमी मागता बरी भलायकी आगुस्तो वाज आनी ताचे कुटुंबाक. बरी भलायकी मागता आमी स्वीडन डायस आखा आनीक डेसोजा फामील हांकां. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या मिस आवा वाज हेचे पासत आमी मागता. सगळ्यो आमच्यो गरजो आमकां जाय तें बापा लागीं मागुया. अदीक करून पिडेस्त भाव भयणांचो उगडास करुया. मोगाड बापा, तूं फावो करताय ते आत्मीक ओकोत आमकां लाभच्याक खतखतीत ओंत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. पुस्तका वेलें वाचो. हांवें जुवावान आनीक एक देवदूत स्वर्गार ताव देंवून येता तो पळयलो. ताका व्हड अधिकार आसलो आनी ताच्या तेजान सगलो संवसार जिगजिगलो. ताणें व्हडल्यान बोबाट मारली. तें पडलें, मोटें बाबिलोन पडलें. तातूंत आतां देंवचार आनी मेल्लीं भुतां वस्ती करतात. सगल्या जिन्साची ओळशीकोणी आनी भिरांकूळ सुकणीं थंय जियेतात. उपरांत एका बोलीस देवदूतान दांत्याच्या पेडा सारकी एक फातर घेतली आनी अशें म्हणून समुद्रांत उडयली. मोटें बाबिलोन शार
हे पोरी एकाच फारान नेटान शेवटोन पडलें आनी तें केन्नाच आनीक नव्यान दिश्टी पडचें ना. विणो वाजयतल्यांचो आनी वाजोंत्र्यांचो नाद, पिल्लूक आनी तुरतुरी वाजयतल्यांचो आवाज आनी केन्नाच तुजे भितर आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर कसलेच तरेचो कलाकार आनी कदींच दिश्टी पडचे नात. तुजे भितर दांत्याचो आवाज आनी कदींच आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर दिव्यांचो उजवाड आनी कदींच लोकलोकचो ना. तुजे भितर ओकले न्हवऱ्याचो ताळो आनी कदींच आयकूंक येवचो ना. कित्याक तुजे वेपारी संवसाराचे कुंवर आसले आनी तुज्या गाड्यांनी सगळ्या राष्ट्रांक फसयलीं. तेन्ना एक व्हड उरपोंजेची बोबाट स्वर्गार हांवें आयकली. सर्वेस्पराक जय, तारण महिमा आनी पदवी आमच्या देवाक. ताचे निर्णय सात्वीक आनी न्यायनीक. आपल्या पोसडपणान संवसार मेळयला त्या नांववादी कोलवंतांक ताणें कास्त लायली आनी आपल्या चाकरांक जिवेशी मारल्यान तांचो ताणें सूद घेतलो. आनीक एक पावट ताणें बोबाट मारली. सर्वेस्पराक जय. ताचो धुंवर सासणाच्या सासणाक वयर चडत आसा. उपरांत देवदूतान म्हाका सांगलें, अशें बरय, मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपोवणें घेतलां ती सुभागी. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सर्वेस्पोर आमचो एकलोच रोचणार. तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आम्हा समेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब, मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तो गवळी आमी ताच्यो शेळयो मोयपासान चोरून सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव. आमी ताचो लोक, ताची परजा. जबाब, मेंढराच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvesporak, sui sorvesporak. गोठ रावात आनी तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. Sui sorvesporak, sui sorvesporak. सर्वेस्पोर तुमची सवें आसूं. तुमचेय सवें आसूं. लुका परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, जेरुजाल्याक फौजीन वेडो घाल्लो तुमी पळयतात तेन्ना ताचें घोट्टण लागीं पावलां म्हूण समजात. तेन्ना जुदेयांत आसात आनी दोंगराचेर पडून वेचें, आनीक शारांत आसात आनी भायर सरून वेचें, आनी खेड्या गांवांनी आसात आनी शारा भितर वेचें न्हय, तर बरयल्लें आसा तें सगळें पाडोवन येवचे खातीर. सूद घेवपाचे दीस हे. तो दीस येतूच गोरबेस्ताची आनी बाळकां दूद दितोल्यांची खोटा. देशाचेर व्हडलें संकट येतोलें आनी ह्या संस्थेचेर रागाची शिरोंत उपरासतली. ती तोरवारींनी मरोन पडटलीं आनी तांकां कैदी करून सगळ्या लोकां मदें व्हरतले. आनी विदेशाचो काळ बरोसोर विदेशी जेरुजाल्याक पांयां तोडा मस्तितले. सुर्या, चोंद्रीम आनी नोखेत्रां हांचेर खुणां जातल्यो. समदीर आनी ताची ल्हारां गरजतात तें पळोवन संवसाराचीं कुडां गाबरोन मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं.
पृथ्वेचेर येवचे आसा ते विशीं दुबदुबून मनशां मोरतोलीं सुकून तर अंतराळाच्यो शक्ती कलकलतल्यो तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडा दोबाज्यान कुपावेल्यान आयिल्लो ती देखतली. हें घडोवंक सुरू जाता तेन्ना घट्ट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सरवण लागीं पावता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, घट्ट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सरवण लागीं पावल्या. आमच्यो तकल्यो बागवतात केन्ना काय? जेन्ना आमी वायट करता, जेन्ना आमच्या जिवितान आमी कितेंय कोणाचेरूय आड वेता, आमकां समाजाक फुडो करूंक दिसना, लोजेन पडटा, तेन्ना आमी तकल्यो बागयता. आमची तकली उंच केन्ना सोदता काय? आमची तकली उंच सोदता जेन्ना आमी कितेंय बरें आमच्या जिवितान करीत जाल्यार. आनी आयच्या दिसा जेजू ह्या शेवटाची खबर, दुसऱ्या येण्याची खबर सांगतना आखरेक म्हणटा, घट्ट रावात, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात. तर मोगाच्या भयणी भावनो, तकल्यो आमच्यो वयर केन्ना आसतल्यो? जेन्ना आमचें जिवीत उजवाडाचें आसता, जेन्ना आमच्या जिवितान क्रोध आसना, जेन्ना आमच्या जिवितान भिरांत आसना, तेन्ना आमच्यो तकल्यो उंच आसतात. आनी केन्ना भिरांत आसचें ना काय? केन्ना आमच्या जिवितान आमच्यो तकली सकयल आसचें ना काय? जेन्ना हांव उजवाडाची कर्तुत्वां करतां, जेन्ना हांव म्हजें जिवीत देवाक जाय ते प्रमाणें जियेतां. हे खातीर संवसाराचो काळ लागीं पावलो, वो आमचे दीस लागीं पावले, आमचें मरण लागीं पावलें, आमी भिवचे नात. तर मोगाच्या भयणी भावनो, सदांच जागृत रावया. आनीक कसली जागृताय आमच्या जिवितान? आमी पातकां मेकळी रावूंक, आमचें जिवीत उजवाडाचें जावंक, देवाक मानता तसलें जिवीत घेवन आमी सदांच आमच्या देवाक मेळूंक आमी जागृत रावंक जाय. तकल्यो सकयल घालून न्हय, पूण तकल्यो उंच काडून. हीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसांतल्यान आमकां जण एकल्याक मागुया अशें जावं. गायन घेवया निर्मळ भेट उंड्या सोऱ्याची. Soryaci Somia Jesu bigodoli Tace konople masrogo Tane posukam ciatmia Ikon korup Jesu म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी एके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्र देणी मोवाडेन मानून घे.
तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाड काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कुरपेचें बोड दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातां इबादां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगडटा. तीर बरमाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्गांनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक, तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची खाकडूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धरून दोता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणींत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान रेखताव. तर आमकां तुजे उदार काकडुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजफोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय, ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्याच पवित्र जेवणा वरवीं सदांच म्हजी तकली वयर काडून चलूंक जेजू तूं म्हाका तुजे कुरपेन भरताय. तुज्या येवजण्या प्रमाणे चलूंक तूं म्हाका आदार दिताय, उजवाड दिताय. ह्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. ह्या वेळार आमची पोरजां जांकां तुका शेवूंक मेळना, तुका शेवूंक आशेता आनी असलीच कुरपा जेजू आमचे पोरजेकूय जाय. ह्या वेळार आमच्या भाव भयणांक ओत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू आमचे पोरजेक भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्यांत. तुज्या मोगाची वेगेंतली आमी आमच्या भावा भयणांच्या एकवटांतली वेगळीं सरूंक कदींच आमकां निर्मू नाका. उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया.
साक्रामेंतान रावलेल्या मोगाचे जेजू, ह्याच पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय. तुजें हाजीरपण आमचे खातीर दोनया. उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. जेजू मोगाडा, तूच आमचो दोनी, तूच आमचो सोमी हें वळखून घेवन तुजे मुखार आमी सोरपडटा. उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. जेजू मोगाडा, उलपाय आमची काळजां भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. जेजू तूं आमचो दोनी, तूं आमचो सोमी, आमकां राखताय, सांबाळटाय. आमचेर तुजी कृपा वतयताय. आमकां तूं पिडेंतली, नश्टांतली, सैतानाच्या चोपक्यांतली जेजू वाटायताय. ह्याय तुज्या बरेपणा पासत जेजू आमी तुका वाखाणटा आनी सगळ्या तुज्या ह्या उपकारा पासत जेजू आमी तुजे आभार मानता. उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. जेजू मोगाडा, तुका दिन वाचतावन आयच्या सगळ्या दिसाच्या बरेपणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. आयच्या दिसा जल्म दीस मनयतल्या पासत आवाज हे तुजे दुवेचेर तुजो आशिर्वाद मागता. तेच परी जेजू बरी भलायकी आमी मागता. मायकल वाज, आगुस्ता वाज आनीक ताचे कुटुंबाक, देसोजा आनीक ताचे कुटुंब जेजू तुज्या हातान घालता. तुजेच उमडीक रगत जेजू शिवराय ह्या कुटुंबाचेर आनी पेखोवणी दी. दर एका वांगड्याक जेजू तुजेर विस्वास आमी दवरता. उबारता जेजू तुका. स्वीडन डायस हो तुजो पूत जो पिडेंत आसा. जेजू कांयच कठीण न्हय तुका. जेजू मोगाडा,
आमी उबारता तुका मारियान डायस हो आमचो भाव पिडेत आसा ताचेरूय तुजी दयाळ दिश्टिका जिवो देव तूं तुकाच वाखाणणी फावो जेजू आमचे पासत तूं तुजी कर्तुत्वां करीत आसाय ह्या तुज्या कर्तुत्वांनी जेजू तूं आमकां तुका वाखाणूंक आमकां खुशालकाय भोगता जेजू तूं आमकां आमचे बरोबर वाट चलताय आमकां कुरपा दिताय खुरीस व्हरूंक आदार दिताय जेजू हे खातीर जेजू जिव्या देवा तुका आमी वाखाणटा जिव्या देवाक सगळ्या काळजांत दीन वाजता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दीन वाजता जिव्या देवा मोगाचे जेजू आमी तुका वाखाणटा तूं आमचो समीस तूं आमचो धनी म्हूण जिव्या देवा आमकां तूं कुरपा दिताय जिव्या देवा तूं आमकां पिडेंतली राखताय राखली सांबाळली जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दीन वाजता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दीन वाजता जिव्या देवा मोगाळा बापा पुता पवित्र आत्म्या तुका वाखाणटा सोबार आमच्या भाव भयणांनी तुका वाखाणूंक लायला कित्याक तांच्या जिवितांत तुवें तुजो प्रभाव वाडलाय तांच्या कुटुंबाचेर जेजू तुवें आशिर्वाद घातलाय वायटांतली पिडेंतली तुवें सोडयल्यात निवारल्यात सगळ्या जेजू बरेपणा पासत जिव्या देवा तुका वाखाणटा जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दीन वाजता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दीन वाजता जिव्या देवा मोगाचे जेजू तुज्या मुखार हांव हाडटा आख्खी आमची बोडदेची पवित्र सभा दर एक बावार्थी तुजेर विस्वास ठेवता दर एका कुटुंबाक जेजू तुजें देणी फावो कर तुजे कुरपेन जेजू आमकां सगळ्यांक बोर आमच्या कुटुंबांनी जी पिडेस्त आसात तांकांय कुरपेवंत कर ही पिडा सोसूंक आनी तुजी खुशी जाल्यार ही पिडा जेजू निवारूंक तुजेंच उमळीक रगत ह्या दर एक कुटुंबाचेर घाल हे वेळार उबारता जेजू तुका आवय बापायचे भुरग्यांचे संबंद घोव बायलांचे संबंद शेजारी आनीक हेर आमच्या भाव भयणांचे नातीं जेजू तुका उबारता तांचे प्रश्न तांचे कश्ट जेजू तुजे मुखार दवरता तूं आमचो जिवो देव तूं आमचें आयकताय तूं आमकां सांबाळटाय राखताय ह्याय तुज्या बरेपणा पासत जिव्या देवा तुका वाखाणटा जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दीन वाजता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांत दीन वाजता जिव्या देवा मोगाचे जेजू तुका वाखाणटा तुका दिन वाचता तूं आमचे बरोबर आसाय तूं आमकां तुजी कुरपा वाडटाय हे वेळार जेजू जिव्या देवा
आख्खो संवसार तुका उबारता हांव कोविड-19 पिडेंत वडवळटलो, हेर पिडेंत वडवळटल्या आमच्या भावा भयणाक. तुजें उमडीक रगत जेजू आख्ख्या संवसाराचेर शिवराय काडूक पडला अशें दिसता. पूण जंय जेजू तूं आसाय थंयसर काडोक ना, थंयसर उजवाड. जेजू तूंच आमचो देव, उजवाड. ह्याच उजवाडान जेजू आमकां भर. ह्याच तुज्या उजवाडान आख्खो संवसार जेजू हे पिडे मेकळो कर. उबारता तुका आमचे बोर्देचो वाठार, आमचें गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, फ्रांस, UK, इटालिया, स्पेन, मोजांबीक, आफ्रिका, गल्फ. आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमडीक रगत शिवराय. आनी तुज्या रोगता वरवीं जेजू हो आख्खो संवसार पेकय. जेजू तूंच आमचो देव, तूंच आमचो उजवाड. आमचो देव उजवाड, आमचो देव उजवाड. आत्म्याचो काडो सोपयलो ताणें आनी आपल्या भुरग्यांक उजवाडांत हाडलें. आपणाच्या मोगान घेतलें. आमचो देव जिव्या देवा, आमच्या उजवाडा, हे वेळार ह्याच जिव्या देवाक लागीं ओगेपणांतल्यान आमची मागणी घालुया. उगणीत काकडूच्या देवा, आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ही पिडा निरंतराकाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक तुजो उजवाड, तुजो आशिर्वाद. हे पिडेचेर इलाज करतल्या झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक तुजी सुरक्षा, मनाची शांती आनी तुजी कृपा आमी मागता. हे पिडेक लागून जी सोद करतात आनी जे सोद संपूर्ण जाल्यात ती वखदां सगळे पोरजेक बेगीनूच पावोशी कर. आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्ण एक पावय जेजू. हे पिडेक लागून जायती बूक पडल्या, बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडला. असल्याय सवें दोयाळ काळजां उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाळ जातात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक परजेचे बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो आदार दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळून, मास्क घालून, मागणे करून तुजे मुखार सरपटून आमच्यान हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजें बेसांव दी जेजू. आमेन.